The Home Ministry basically has failed. Was Suleimana murder? Complete failure. Rapes, murders, robberies हे वाढवत आसा आणि जेन्ना आमी होच मुद्दो विधानसभेत मांडलेलो की जेलींत कोळवाले जेलींत ड्रग्स मेवता, थिंगा ओपनली गॅम्बलिंग चलता, थिंगा ओपनली कितले फोन जायते भाशेन मेळटाय, थिंगा एकलो जो क्रिमिनल आसलो इंस्टाग्रामाचेर आपणागे अमको व्हिडिओ घाता. It was shocking and it was discussed and brought to the notice of the Chief Minister that the person who was raped received a call from that particular criminal from the jail. So these are very, very serious lapses. Seems that this is what is going on is आज का गुंडाराज. याचे गोयपड चलता is nothing but आज का गुंडाराज. I believe Sunil Bab has gone met the DGP as well. He's appraised him of the situation. आज jenna the officers and the people in charge of this particular case, there is direct nexus shown by this Siddiqui that these are involved, SP crime is involved, DYSP is involved, MLAs are involved. So how can they look into this case? They will temper all the particularly je maga dista evidence. And there are criminals also in this police uniform. This should be terminated. Goyant, jenna ami board kelo ki ganja highest reasons of termination. There was a notification removed by North SP to security to all the police stations that the police are consuming ganja in their way they are living. What action has been taken? This was not allowed to even debate it. We fought for it in the assembly. So if we look at it, अरे कोणो जेन्ना क्रिमिनलाक or accused is kept, they take out the belt, pen, everything, and you all keep phenyl in the toilet. Whether this phenyl was purposely given to kill the evidence is something that needs to be looked, because there were deaths as well in the past. आता सारको भोर भाषेत त्या महिला काजला होता ते बाकी सारको पावडर बिडर मान हा पावडर मान हा सगळं सारको सुरसुरीत गेला, बायकान गेला, गाडीन गेला, हे किती चलना. There has to be immediate suspension of the people involved. Otherwise the people will lose faith, and this is failure of the Home Ministry at a new level. And I believe that the governor should immediately intervene in this. Evidence जरी तर एक टेम्पर करपाचो जो प्रयत्न जरी तर झालो जाल्यार the people of Goa will lose their faith. Also, this government जे म्हाका दिसता जे प्रमोद सावंताचो सरकार हा, they basically do not want a fair probe in any of the cases. So there has to be a judicial probe, probing all the politicians involved, because this seems to be a den, the police stations seems to be den of corruption and crime. So अनेक पावटी आम्ही मागता की currently the situation that is prevailing in Goa जे गोंय जाता is worse. Never in the history have such things happened, and it is shocking that if these things continue, हिंगा सगळे हे शर्मा वर्मा पण येतले. It is all because of land deals. This is all happening because of the nexus. People are given a free hand, and these people tomorrow will create ruckus. Goa should not be another Bihar or another UP. गोय राज्याचे विरोधी पक्ष फुडारी जो कालचो व्हिडिओ आमचे गोय प्रदेश काँग्रेस कमिटीचे व्हाईस प्रेसिडेंट बाब सुनील कवठणकरान जो रिलीज केलो, ताज्या फाटले
षडयंत्र आज गोंयची परिस्थिती, आज गोंयचे लॉ अँड ऑर्डर म्हाका दिसता हे तांणी तुमच्या मुखार दवरला. आणि हाजे सगळे जर आमी नेक्सस जर पळयत ते मागीर मांद्रेचो इश्यू आसतलो जो महेश कुणाडकरा कडेन जालो, मोर्जेचे प्रकरण जातून राजेश फडतेचे इश्यू आसतलो, आणि हो आता सुलेमान, हे तिनूय जर आमी इन्स्टन्सीस पळयत जाल्यार ऑल आर लिंक टू द लँड. सो आमी टायम एंड अगेन जे सांगत आसा की गोंयचे जागे, गोंयचे जमनी हे सरकार हो मुख्यमंत्री ताचे मंत्री जे दलाल कशे गोंयचे जागे पळय जमनी विकतात ताचे हे क्लासीक उदाहरण की गोंय मुखार आतां कशें जाता. गोंय राज्याच्या पुलीस डिपार्टमेंटाचेर आज गोंयकाराचो विश्वास केला, कित्याक एक अक्यूज पुलिसाच्या कस्टडीन आशिल्लोच धांवता. म्हाका दिसता दिस इज अ सिरियस इश्यू. एक डेलिगेशन ऑफ आम आदमी पार्टी आणि काँग्रेस पक्ष आता वचून डीजीपीक मेळ्ळा. वी हॅव briefed him the exact scenario what has happened in this case. गोंय प्रदेश काँग्रेस कमिटीचो डिमांड आसा की हे जे ऑफिसर जे सुलेमानान व्हिडिओन जे सांगल्या तातूंत एसपी आसतलो, डीवायएसपी आसतलो, पीआय आसतलो, ते कॉन्स्टेबल ऑफ आयआरबी आणि क्रायम ब्रांच म्हाका दिसता हांकां इमिजिएट सस्पेंड करपाक जाय. आणि वी डिमांड अ जुडिशियल इन्क्वायरी इन दीस प्रोब. कित्याक क्रायम ब्रांचाचो एसपी समज जर तर अक्युज्डाक जर तर पळयता, धांवपाक ताका मदत करता जाल्यार म्हाका दिसता इज अ सिरियस इश्यू. गोंयकाराचो पुलिसा वयलो विश्वास हो गेला. आणि मदीं न्यूज आयली मिडियांतल्यान की ताका मोटरसायकली वयल्यान पळयलो म्हणून. जेन्ना आता तो हुबळी जेन्ना तांकां त्या व्हिडिओंतल्यान जेन्ना खुलासो जालो की 12 पुलीसवाल्यांनी तांकां हुबळी घेवन गेले, म्हाका एक सांगा, हुबळी वता जाल्यार गोंयची बॉर्डर क्रॉस करपा नाका. सो बॉर्डरी वयले पुलीस कितें करताले? चेकपोस्ट जे आमचे आसात ते आज कितें करता? जेन्ना फाटल्या दिसांनी जेन्ना एक इन्सिडंट जाल्लो, जेन्ना एक मर्डर करून गाडी मर्डर करून गोंय राज्यांतल्यान भायर वचून जेन्ना बॉडी डिस्पोज केल्ली तेन्ना आमी प्रश्न उठयलो ऑन द सेक्युरिटी ऑफ द बॉर्डर्स. जर तर गोंय राज्याचे पुलीस जर तर बॉर्डरी जर तर आज सांबाळपाक शकना, आय थिंक दिस रेजीस अ सिरियस डाउट ऑन द पुलीस डिपार्टमेंट. And I think this is a complete failure of the Home Department. So we demand that all these officers who are involved has to be suspended immediately, and immediately a judicial probe has to start in this entire episode. नमस्कार. आणि म्हाका दिसता गेले 2.5 वर्सां आमदाराच्या हे कार्यक्रमात आज म्हाका दिसता इतली प्रेस भाव म्हाका दिसता आज पयली फावट पळयला. सो यू कॅन इमॅजिन द ग्रेविटी ऑफ दीस केस. सगळी प्रेस आणि इतले प्रमाणात प्रेस येयले ते. सो म्हाका दिसता देव बरो कर म्हणटा प्रेसाक कित्याक तुमकां खरेंच गोंयचो मोग आहा म्हूण दाखोवन दिताय. आनीक खरेंच आमी भितर जाल्यार वी वर सरप्रायज आमी लोक आहा हो प्रेस आहा म्हूण चोवपाक. सो दॅट मिन्स प्रेस तुमकां वालोर, एंड वेन वी से प्रेस इज द 4th पिलर ऑफ डेमोक्रेसी, तुमकां आमी वालोर दिताय. तुमी अनबायसान हे सगळे मुखार काडय. सांगपाचें इतलेंच, म्हाका दिसता पुष्पा म्हणटा तें पिक्चराचें जायत्यान फामाद जालां, जायते वस्तूय जाले. आनी पुष्पा तुमी चोयला आसतलें, तो एक सादो असो मनीस एक फोटोवा लागून चीफ मिनिस्टर बदलता. बायले एक फोटो जालो कोणाक आनी तो चीफ मिनिस्टर बदलपाक शकता. आनी तितून एक पुलीस ऑफिसरूय काम करता. आनी तो कसं काम करता तें तुमकां खबर आहा. ही वॉन्टेड टू गीव हिज बेस्ट. तो कोण सॅन्डलवूड स्मगलराक धरपाक प्रयत्न करता, बट तरी पासून पॉलिटिशियन इन्वॉल्ड आसताय, सगळे आसताय. इतल्याकूच सांगता की हे इतले वर कारस्थान जाला, हे टॉप पॉलिटिशियन इन्वॉल्ड आसतना हें कितें जावपाक शकना. आनी तेंचे आयआरबीचे कॉन्स्टेबल आहाय ते, म्हाका दिसता हांव ताका ब्लेम करना. आय डोंट नो हाव फार ही इज इनोसंट ऑर वॉट इट इज, बट आनी एक इन्सिडंट असो जाला. आनी आज म्हाका सुद्दां काणकोण पुलिसान जालो, एक आयआरबीचो पुलीस एक कॉन्स्टेबल बायल सरपंच आहा तो वचून ते मिटींग अटेंड करता, पंचा गाडी मारता. हांवें कित्याक सांगता, आनी ते कंप्लेन ऑल्सो हॅज बीन सेंड टू डीजीपी बीन धाडवा. ते कित्याक सांगता, पुलिसांक भिरांत ना.
म्हाका होम मिनिस्टर ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर हॅज टू एक्ट सिरियसली. आता आमी तांकां सांगता म्हणून बॉर्डर जेन्ना तो क्रॉस करता तेन्ना आमगे पुलीस आशिल्ले वा नाशिल्ले दे वर इनवॉल्ड तांकां बॉर्डर तांकांय सांगून एक भायर गायलो कितें. सी टुडे आफ्टर पॉलिटिशियन्स पुलीस जनता जो पब्लीक आहा हो पुलिसांचेर भरपूर विश्वास दवरता. आनी सपोज पुलीसूय आसकुताय जाल्यार म्हाका दिसता ओन्ली गॉड कॅन सेव अस. सो म्हाका इतलें डिमांड आमगे मागणी आमी सांगता त्या प्रमाणे आमगे लिडरांनी यू शूड हॅव अ तारो प्रो इन इट एंड दॅट कॉन्फिडन्स इन पुलीस. पुलिसांचो कॉन्फिडन्स आहा जनतेचो कॉन्फिडन्स आहा म्हाका रिगेन करपाचो भरपूर गरज आहा. अदरवायज हे कोण येयले आयाराम गयाराम म्हणटा ते भाशेन जातले. कोणाकूय कोणाचेर विश्वास आसपना पॉलिटिशियनाचेर विश्वासू ना. आज पुलिसांचेर तोय विश्वास येतलो. So we demand that a thorough inquiry has to be done with all the officers and the politicians involved, and that person who says that he wants a CBI probe, let us give a CBI कित्याक कोण पुराय आणि we should have justice. गोंयच्या लोकांक जस्टीस मेळपाक अशें म्हाका दिसता. देव बरें करूं. युरी पास्टर आणि तिगूय जाण तुम्ही उलयले. सुलेमानाचो व्हिडिओ सगळ्यांनी पळयला. None of you spoke about Joshua. Who is Joshua and who is the deputy speaker? Why are you not targeting that person? Why only the police, not the politician? We said no MLA को साइड पर that there is a Now, ruling MLA Joshua को नाव गोपा कित्याक भियाले? नाव कित्याक घेवपाक जाय रे? Man, there is a MLA म्हणून साइड पर see whoever is involved, whether it is the MLA involved, Why did whether that it is name not come? we have not he taken has said that in the video. Yeah. He has named that ruling politician Joshua in the video. So definitely he has said about certain land deals happening in the past. So everything needs to be probed. We have said all involved have to be probed. Why only an MLA? Everyone, whoever are involved, whichever politicians have to be probed. But he is clearly naming Joshua. So these are very serious allegations. He has said that they were bought in a police station. He was hammered under the feet. All these things. When the crime branch itself is involved, what do you expect? If the police are taking politicians together because of land deals and happening, so this is a Gundaraj, that's all like it is. So 100% they have to be checked into it. No, there are serious allegations. Joshua is not the opposition MLA, he is a ruling MLA. So we have demanded, no, Chief Minister Saila, he is their MLA, the Chief Minister should take explanation from him. He is Ampana Shilkorba is not an opposition MLA, he is a ruling MLA. What to know? या सगळ्या एकट्याचेच व्हिडिओ एकट्याचेच फेस येता. या पळयला पळय तेन्ना आयबी एकटोच स्टाफाचो फेस येता. आख्ख्या पुलीस स्टेशनान एकटोच स्टाफ आख्खा आसचो ना. सो बाकीच्यांचेर एक्शन I said, जेन्ना तेका थिंगांतल्यान निर्सोयन बरो वयलो, हजरा वयलो, त्या वेळार PI, PSI, SP, DYSP, पॉलिटिशियन सगळे आमी हुंय हाय ते चेक करयलो. हुंय आसले ते कोण हुंय हाय ते चेक करे. लोकांक कळो जाय कोण हुंय आसलो तो. And this he's saying that he was, can he go on the bike? Where is the bike? Whether is it bought from Hubli after this Amit Naik surrendered himself or whatever it is. He said that 3 crores was offered to him. Who offered this? He offer कित्याक घातल्या? So basically it is a clear case where this particular Siddiqui was taken by the police and sent across the border. When he left the crime branch, when did the crime branch come to know? How long does it take from there to go out of the border? What happened in that particular jurisdiction? What did they say? सांगेल मग त्याने गाडीत त्या गेलोय मोसो तेजे फुटेज असता नो ती फुटेज भायर करची ऑन द बॉर्डर. सो इट कॅनॉट हॅपन विदाउट दॅट. आणि तू पॉलिटिशियन्स कोण इन्वॉल्व आसाशें दिसता तुमकां? अरे हे पॉलिटिशियन्स कितले आहाय नाही ते पुलिसेन सांगपाचे पण पॉलिटिशियना भायर हे जावपाचे ना. सो तुम्ही म्हणटा पुलिसूच इन्वॉल्व आला. पुलीस कितें जाणा? So we have asked for a judicial probe, no? And we have, whenever we have asked, Congress's line of action now. But government doesn't act. Or the governor doesn't. तुम्ही आता इतले फाट फकत डिमांडच केला ते तुम्ही डिमांड केले तुमका किती मेळले आणि तुम्ही जेन्ना इन्सिडेंट जाता तेन्ना फक्त प्रेस कॉन्फरन्स घेता आणि मागीर ताजेर पुढे कितें? What is your line of action? आता तुम्ही हो प्रश्न ओपोजिशनाक विचारता की लायन ऑफ एक्शन कितें म्हणून. आज सरकारान कोण आसा? आज पुलीस यंत्रणा ऍडमिनिस्ट्रेशन कोणाच्या हातीन आसा? ओपोजिशनाचे काम लोकां मुखार हाडपाचें. काल आमच्या ऑफिस बेररान व्हिडिओ मुखार हाडलो. तातूंतल्यान एक्सपोज जाले खरे कितें रियलिटी ती. ऑल दीस वायल
टील येस्टरडे कितें आशिल्लें की तो पळून गेलो सुलेमान. दीस वॉज द नरेटिव्ह. पूण जेन्ना आमी व्हिडिओ भायर हाडलो, जेन्ना सुलेमानाचो खरो व्हिडिओ जेन्ना भायर आयलो तेन्ना कळ्ळें की हे पॉलिटिशियन इन्वॉल्व आसा, MLA इन्वॉल्व आसा. कोणे MLAच्या जागो धमकी दिवन आपल्या नांवार ट्रान्सफर करपाक सोदतालो. 12 पुलीसवाल्यांनी ताका व्हेलो. सो दिस इज अ कंप्लीट फेलियर ऑन द गव्हर्नमेंट. तुम्ही प्रोटेस्ट ते तुका सगळे आमी कितें सांगू. अरे हे काम आशिल्ले सरकाराचे पुलिसाचे भायर सांगपाचे. व्हॉट इज द रियालिटी टुडे वेन द व्हिडिओ इज कम आउट. आय थिंक एंटायर पुलीस डिपार्टमेंट इज एट शेम. हे पुलिसान करपाचें. हे व्हिडिओचें काम पुलिसान करपाचें. तुम्ही आमचं क्रेडिट दियाय बाप सुनीला आणि सुनीला एक्सपोर्ट कर सगळ्यांना दियाय. सी वी आर नॉट हियर टू टेक क्रेडिट. वी वॉन्ट जस्टिस. कोणा क्रेडिट घेवन आमकां वाट हेचे पावपा न्ही. जेन्ना रुलींग पळय कितें रॉंग करता तेन्ना ऑपरेशन आसता तेका हें करपाक न्हू. ऑपरेशन तुमी आजपासून केलें. तुमकां याद करून दिता MOI इश्यू जेन्ना आशिल्लो तेन्ना पर्रीकारान सगळे रस्ते बंद करपाचो प्रयत्न केलो. येदे व्हडलें आंदोलन केल्लें MOI इश्यूचेर. आनी तितले पालिकरान MOI पॉवर आयन कितें केलें. ना ते जालें सर. पूण आयज येता इश्यू यू टर्न मारो मरे. तुमचे हे कितें सर प्लॅन ऑफ एक्शन बरें आतां एक सांगता पयर आतां रस्ते बंद केले. ओल्ड गांव सेंट फ्रांसीस झेवियरा इश्यू जालो. रस्ते आमी बंद केला. तिको देडा दोन आमच्या लोकांचे कंप्लेन केले तांकां अरेस्ट करून भितर उडयले मरे. काल प्रतिमा आनी कित्याक लागून तेका उडयले. सांडेजान आनी कोणाक भितर उडयताय. म्हणजे ऑपरेशन करता तुम्ही सगळे भितर उडयताय. रुलिंगा कोण कोण आयले वेलिंगरा कितें केल्लो रे. हांव म्हणटा सो ऑपोजिशन कोता आमी टार्गेट कोणाकाय. वी आर डुईंग आवर बेस्ट. वी आर गिविंग आवर बेस्ट वॉट एव्हर इट इज. आमगे आलो ते 8 जाण वयले. 3 जाण आहे 3 जाण आहे आणि बाकी 4 जाण आहे. 4 आणि 3 कितले 7 जाण आहे. 7 जाणांक कोताय ते आम 7 जाण कोताय. आनी कोताय तेन्ना आमकां मॅरेज करून भितर उडयताय. मागीर कोतो कोण करपाक सांगलो मरे पयर हांव सांगितलो सांगतले आज तूं येयले ते भाशेन आमकांय बरें दिसता. तुमकांय सांगतले व्हिडिओ सुलेमान सिद्दीकी म्हणटा डायरेक्टली एका उपसभापतीचेर आरोप करता आणि हो कॉन्स्टिट्युशनल पोस्ट तो होल्ड करता तेन्ना तुमचो डिमांड कितें आसा तेजे बद्दल एकूच दम ना मरे तुम्ही. म्हणून आमी कितें सांगलें की जेन्ना डेप्युटी स्पीकर जेन्ना इन्वॉल्व आसा ह्या प्रकरणात तो नाव घेता तातूंत जुडिशियल प्रोब जावपा जाय. पुलीस विल नॉट बी एबल टू डू एनीथिंग. आमी काय डिमांड करिना. तुम्ही तेका देवून आमच्या राजीनामा मागला मी पयलीं प्रोब करूंक मरे कोण इन्वॉल्व आसा. हातून आनीकूय आमदार इन्वॉल्व आसपाक शकता. हातून मंत्री आसपाक शकता. सो वी डिमांड that a complete probe has to happen in this incident. A complete probe under a judicial inquiry has to happen. हातून आणि कोण आमदार इन्वॉल्व आसा. हातून कोण बाबा आणि मंत्री इन्वॉल्व आसा. कोणे ताका पुलीस डिपार्टमेंटाक ऑर्डर दिली भायर व्हरपाक गोंयच्या भायर. म्हाका दिसता ती कंप्लीट प्रोब जावपाक जाय. जोशुआ सेक करपाचे इशू कर. जोशुआ सेक केलो जाल्यार एक काबार जाता. जोशुआ फाटल्यान आनी कोण आहे तेवूय जाण जोशुआ सेक केलो बरें. It is fair enough. Let Joshua also be sacked. And if Joshua is sacked, तेजे काबार जावपाक जायना. तेका मुखार कित्याक वचपाक जाय. काय वर्षा फाटी जेन्ना काँग्रेस रुलींग आलेलो तेन्ना एक तुमचो फॉर्मर स्पीकर नार्वेकराचो इश्यू जाल्लो. सो तेन्ना ऑपोजिशन MGP आले. सो तेणी त्या इश्यू हे करून तेणे रस्त्याचेर येवन तेका स्पीकर देंवयलो आणि आता मागीर पारेकरान तुमकां परत हे केले. सो तुम्ही हेजो ऑपोजिशन आयज पासून केला कितें अशें. MGPने केले बीजेपीने केले. ह्याला जोडूनच एक प्रश्न. आता तुम्ही म्हणताय की या विषयावर भाजप बोलत नाही, राज्य सरकार बोलत नाही. का बोलत नाही याच्या म्हणजे भाजपला किंवा सरकारला माहिती आहे का की ह्या प्रकरणात राज्यातले सगळे विरोधी पक्ष जे दुबळे झालेले आहेत ते विस्कळीत झालेले आहेत त्यांच्यात एकी नाहीये हे त्यांना कळाल्यामुळे ते ह्याच्यावर बोलत नाहीत का.
तुझो प्रश्न जो एकी ना ओपोजिशनान आय डोंट म्हाका सांग आता डीजीपी कडसून कोण डेलिगेशन कोण गेल्लो सुनील गेल्लो काँग्रेस म्हणून गेल्लो इट इज काँग्रेस and आम आदमी have gone 100%. काल सुनीलान रस्त्यार पीसी No, no, केली आता काँग्रेस ताजो काँग्रेस ऑफिसर It was at right time. एक प्रश्न आली. हे मान करून गेल्यापासून विरोधी पक्ष फक्त ट्विट करताय आणि आज काल व्हिडिओ झाल्यामुळे आज तुम्ही प्रेस घेतलेली आहे मग 4-5 दिवसात तुम्ही झोपलेलेच होता अरे जेन्ना आता तुझो जो प्रश्न आसा पळय की काँग्रेस कितें करता जेन्ना जॉबाचो इश्यू आयलो तेन्ना काँग्रेस पक्ष जेन्ना रस्त्यार देवली पळय तेन्ना आमचो आवाज दबाव आमकां 25 जाणांक रिस्ट्रिक्शन घातलें which we have now challenging that order. हे बीजेपीचे सरकार फक्त लोकांचो ओपोजिशनचो आवाज दामपाचो प्रयत्न करता ते विसरले तुम्ही 25 जाणांचेर ऑर्डर आहा ती थंय आमचो आवाज दामला मरे फॉर 6 months which we have challenged in the court. Now to quash that order. तुम्ही So एकत्र बीजेपी फक्त लोकांचो आवाज दामपाचो प्रयत्न करता ओपोजिशनाचो आवाज दामपाचो प्रयत्न करता सर या आणि सगळ्याबद्दल तुम्ही काँग्रेस केला पावरान आणि त्यांना काही ऑपोजिशनाचे पीसी घालून आमकां शंभर पीसी घालता आयआरबी ऑफिसर्स आणि काणकोणची केस सांगली सो न्यू पोलीस भरतीचेर तुमचो क्वेश्चन निर्माण जाता न्यू कारण तितले सगळे पुलिसूच इन्वॉल्व जाताना दिश्टी पडटा सो न्यू जी भरती जाल्या ताजेर तुमचे कितें आसा No, definitely it is allowed. जशी भरती जाता, it has to be a fair selection. कळलं तुका? ते कोणा प्रेशराचेर आता बाकीचे केस फॉर जॉब all these issues are going on. So henceforth, whatever selection or post येता, it has to be हाली झाले सर खुबशे पोलीस घेतले बीन हाली PSI झाले हाली आणि ते PSI झाले ते कॉन्स्टेबल एक्झामी फेल झाले 25 मार्क PSI एक्झामी पडे 95 मार्क 90 to 98 कितें. मागीर I think let's not divert this issue. This is a serious issue. आणि जे सुलेमानान पळय व्हिडिओन ज्या ज्या लोकांची नावां घेतल्या एन्काउंटर जाता म्हणून सांगला तेणे सांगला आपला एन्काउंटर जातलो दिस अ सिरियस इश्यू आणि अरे कंप्लीट करून पॉलिटिशियन आय थिंक दिस इज अ सिरियस इश्यू वेअर बीजेपीचे टॉप मंत्री मुख्यमंत्री हातून कोण इन्वॉल्व आसा होम मिनिस्टर इन्वॉल्व आसा डेप्युटी स्पीकर इन्वॉल्व आसा सो दीस प्रोब कॅनॉट बी डन अंडर द पुलीस गोंयच्या गोंयकारांचो विश्वास ह्या पुलिसा वयल्यान गेला बिकॉज अक्युज्डाक पुलिसानूच पळयला सो आय थिंक इमिजिएटली ऑल दीस पीपल हॅव टू बी सस्पेंडेड आणि हाज्या केसीची ज्युडिशियल इन्क्वायरी हॅज टू हॅपन आम्ही तो ज्युडिशियल कॅश फॉर हे लक्ष हटवण्यासाठी हे प्रकरण प्री प्लॅन केलेला असावं का अरे जेन्ना एक्युज्डूच सांगता की गेल्ली 2 वर्सां जाली ही केस चल्ल्या आणि पुलिसूच ताका मारता आणि पळयता आय थिंक दिस इज ऑल्सो सिरियस इश्यू लँड ग्रॅबिंग लँड कन्वर्जन इज नॉट अ स्मॉल इश्यू विच वी हॅव बीन टेकिंग टाइम एंड अगेन हातून कंप्लीट डिटेल इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय कोण कोण इन्वॉल्व आहा ते प्रश्न हो की ह्या प्रकरणाक वयतलो आता हाका लागून तो कॅश फॉर जॉब फाटी पडलो काय कितें मुद्दो तातूंतल्यान तो सीएम सुटलो ताची बायक सुटली कॅश फॉर जॉब जो प्रश्न आसा तो सुटूना दॅट इज ऑल्सो अ सिरियस इश्यू दिस इज ऑल्सो अ सिरियस इश्यू अरे पुलीस कस्टडीन एक अक्यूज वयता म्हणजे कितें म्हाका सांग पळय पुलिसाचेर आनी कसो विश्वास दवरपाचो हे जे घटना घडलेली आहे ती प्लॅन केलेली असावी म्हणून आम्ही सांगले की हाचेर एक ज्युडिशियल इन्क्वायरी जावनी आणि हातून कोण कोण लोक इन्वॉल्व आसा हे भायर येवनी तुम्ही आता विषय हो लावून धरतले कित्याक सनबर्न थंय जाताच काँग्रेसीचो काय बाबा सनबर्नाक समजले अजून आज चलता उलयल्या मात अजून केस चलता टुडे इज ऑल्सो आर्ग्युमेंट ऑफ सनबर्न इन द हाय कोर्ट इन बॉम्बे सो दे हैव सेंड अस 100 crore defamation I should not make a statement we are just waiting so today there is an argument as well understand no so when we have been sent a legal notice I don't want to make things but your protests are all in bits and pieces. त्याचे कंटिन्युटी नसता त्याका कन्सिस्टन्सी ना सर कित्याक सनबर्न जो जालो आता इश्यू आमचेरूय केस आहा आमकांय 100% बट डेफमेशन घालना पार्ट ऑफ इट घालना रे तू घालना रे आयक रे खबर आहा तुझे रे खबर आहा आता रेफराउंड मागचे 90 केस चलत आनी चलतली It's at 12 o'clock. Let it 12 or 1 o'clock or something. Let it
go through, we will take a. सर पूण कित्याक हो सिरियस क्वेश्चन येता कारण खंयच्याच गोष्टींचेर प्रेस घेता गव्हर्नमेंट आमी करतले म्हणटा पूण लॉजिकल एंडाक पावना. आजगांव लँड ग्रॅबिंग म्हणा 2022 PWD जॉब स्कॅम म्हणा किंवा बाकीच्या सगळ्यो गोष्टी आमी करतले, एक्शन घेतले. ताच्या उपरांत ऑपोजिशनूय विसरतात ह्यो गोष्टी. Baba, see, Even it is our duty with regards to Asagaon. We went on the site, particular issue, correct? Yes, sir. Sunburn also, the concerned party with Asagaon took a U-turn. With Sunburn, the matter is sub judice. It is now, our arguments are happening. So definitely let that thing come. We are expecting an order today and we will take a press conference. So are you demanding CM resignation for this? 100%. See, it is not about CM's resignation. This is like president rule mare. ये चोयल्या हिंगा गुंडाराज चल्ल्या. It is basically like गुंडाराज happening in Goa. कायदो हा दिसता